घरातली कामां ही केन्नाच काबार जावपा ना. सो आतां तुमी पळयलें की आमचें जें बाल्कनीचें काम आसा तें चालू आसलें. एकटो ग्रिल्सवालो येयल्लो मनीस आनी ताका हांवें तुळशीचें स्टँड करपाक लायिल्लें आनी एक बारीकशी गेट जायी आसली. बारीकशी गेट कित्याक जायी आसली हेजें कारण हांव तुमकां फुडें सांगतां म्हाज्या ब्लॉगान. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करतां म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू ब्लॉगान. आयज म्हाजो आवाज मातसो लो आसा बिकॉज आयज फूल आख्खो दीस म्हाजो फक्त काम करपाकूच गेलें. दिसयभर फूल घरान फक्त घाण जाताली, मॅस जाताली आनी एकूच वाटेन काम चालू आसलें. बट कशें आसा म्हटल्यार घरांतलीं कामां प्लस ताका जो मनीस येयलो ताका कितें जायें नाका तें पळोवप. मागीर आनी मातशीं भायलीं कामां आसलीं मार्केटींग जावं आनी कितें. सो सगळें तें प्रॉपरली हँडल करपाक आनी हांव म्हाका स्वताक नशिबवान समजता बिकॉज म्हाका ड्रायवींग येता. सो केन्नाय कितें म्हाज्या गरजेचें किंवां म्हाज्या घरांतल्या गरजेचें कितेंय अर्जंट काम आसल्यार हांव वयतां, हांव तें काम करतां आनी येतां. म्हाका इतलो कॉन्फिडन्स आसा की हांव वचोन एकटें हँडल करूंक शकता. जे घरचे बेजिक्स कितें निड्स आसा ते फक्त बेजिक्स इतलो कॉन्फिडन्स आसा. तुळशीचें स्टँड म्हाका खऱ्यांनीच लायक जावंक ना. म्हटल्यार तातूंत कितें अर्थूच नासलो. जे तेणें बेश्टें ग्रिल्स घेवन बेश्टें जॉयंट मारून थंय तुळस अशी दवरली ती. बट आसूं म्हटलें देव आसा, उबो आसा. एका फातराक पासून पुरल्यार देव पावता. सो स्टँडचें बीन इतलें हांवें घेवन बसोंक ना. जालें काम तेंच व्हडलें आनी बऱ्या भशेन जालें तें. बट येस जो मनीस येयल्लो काम करपाक तो पासून खूब बरो आसलो. म्हटल्यार तो कॅर घेतालो डॅट कितें आपलें तें वेल्डिंगेचें काम करता आसतना आमचे टायल्स बीन पाड जावंक जायना म्हणून ताणें म्हाज्या कडेन कितें कपडो नाजाल्यार जाड कितें साक बीन आसा जाल्यार दी म्हणून. बट अनफॉर्च्युनेटली म्हाज्या फुड्यान कांयच नासलें आनी म्हाका ती बेडशीट दिवची पडली. जी आतां म्हाका मातशी ती भायर मारूंक जाय. सो सगळें झाडून बीन जातकूच बाल्कनीची क्लिनींग करपाक हांवें स्टार्ट केल्ली बिकॉज घरांतलें सगळें वायंड अप जाल्लें पुसून बीन घेतलेलें हांवें आनी बरी निर्मा पावडर घालून हांवें बाल्कनी धुवन घेतली. कामाक जो कामगार येयल्लो ताका बरो तांबयो भरून लिंबू सोडा दिलो करून आनी एकाद्रे मदीं केक आनी उदक बीन दिल्लें. तो खावन पिवन बरो खूश आसलो. बट ओके. सो हें दार करपाचें म्हटल्यार सॉरी गेट करपाचें कारण म्हटल्यार आमी AC बसयल्ली आसा आमच्या एक बेडरुमान आनी ताची एक तर 8 म्हयन्यान नाजाल्यार वर्सान वा 1.5 वर्सान सर्विसींग करूंकूच जायी. सो ताका लागून वचपाक वाट जायी म्हणून आमी तितली ती गेट करून घेतली. सो कोणूय मनीस जेन्ना येतलो सर्विसींग करपाक सो ताका हायट वायज लायक कितें घोडो नाजाल्यार अशें कितें तें बांदून बीन चडटा तशें करपाची गरज ना. सो ACची आमची सोय केल्ली आसा सर्विसींगेक लागून. सो तितली एक मातशी बारीकशी गेट ओपन करून मनीस इजिली वचोंक शकता फॉर द AC सर्वीस. सॉरी बट आयज फूल काम हांवें नायटीच्यार केलें बिकॉज सकाळींच तो मनीस येयलो आनी अक्षरशा म्हाका फ्रेशन अप जावपाक नाजाल्यार म्हटल्यार न्हांवन बीन घेवपाक म्हाका टायमूच मेळोंक ना. म्हटल्यार आतां जातलें काम मागीर जातलें. तुमकां फक्त हांवें गेट आनी तुळशीचें हेंच दाखयलें स्टँडूच दाखयलें. बट आमचे विंडोचें एक काम चालू आसलें म्हटल्यार विंडोक ग्रील लावून आसलेली आनी कितें तरी एक गॅप फिल अप करपाची आसली तेंय काम आसलें. बट आमची जी कितें घरांतली बारीक सारीक कामां आसलीं ती सगळीं कवर अप जाल्ली. आतां उरलें तें एक दाराची आमच्या फ्लॅटाच्या दाराची गेट आनी बिल्डिंगेची मेन गेट तें आतां केन्ना करता. आनी येस शेड्सूय घालपाचें आसा बाल्कनीन. बाल्कनी क्लीन जातकूच फटाफट हांव न्हांवपाक गेलें. तुमी पळोवंक शकता सारकी
की 2:10 जालीं आनी फक्त म्हाज्या फुड्यान 15 to 20 मिनट्स आसले. हांवें जेवण केल्लें बट तोंडाक कांयच करूंक नासलें. आनी बाबा म्हजो म्हणल्यार म्हाजो चेडो तोंडाक कितें नासलें जाल्यार जेवचो पासून ना तो ताटार देखून पळयना. सो न्हांवन जातकूच ही 15-20 मिनटां जी उरलेलीं फटाफट हांवें देवपुजाय करून घेतली. कांयच फ्रेशन अप करूंक ना, तोंडाक गोबर माती कांयच लावंक ना, सादी एक तिकली लायली आनी हांव किचनान गेलें. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान विथ अ फ्रेश मायंड.